जिखले बगर सोडची ना. आमी बार्देसान पळयले, मुर्मुगांव पळयले, मेगा प्रोजेक्ट येता, दोंगोर कन्वर्ट जाता, न्हंयी कन्वर्ट जाता, तालाब कन्वर्ट जाता, सगळे कन्वर्ट जाता. मायग्रेशन इतलें वाडलां, सुवेज सगळ्याक आसा, गार्बेज सगळ्याक आसा, लोकांक एक एक वराची उदकूय मेळना, बांय पोल्युटेड झालेले आसा. ज्या प्रमाणे हो मुख्यमंत्री आणि ताजो नंबर 2 मंत्री फक्त गोंय जे लुटपाक जे आज तांणी प्रयत्न जो चलयला तो म्हाका दिसता बंद करचो पडटलो आणि तो बंद करपाक एकूच ताका सोल्युशन आहा. आणि हे आज गोंयचे जे घट्टण जे चल्लां, गोंयचे जे डिस्ट्रक्शन चल्लां ते जर आडायतलो जाल्यार ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक गोंयच्यान उमटून भायर मारचे पडटले. आमच्या मदले जे मतभेद असले, गोविंद गावडे, मागीर तवडकर आणि सगळे जे आमचे लिडर अशें म्हणटा, आमी सगळे आमी एकठांय येयल्ले आसा, एक मूठ येयल्ली आसा आणि एक फाल्यां आमची महत्वाची बैठक जावपाची आसा. तितून हो प्रश्न हांव जरूर मांडटलो. प्रेरणा दिसाच्या हांव फक्त इतकोच दिता की तुमी कांय भिवपाची गरज ना.